सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळी 1-8 पर्यंत सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 1 to 8 साबत विशयांतले सवाल त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान समकतलो ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कोणशे मोड न्हू खावंक लागले फारिजावांनी पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात पूण जेजून तांकां जाप दिली दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागलेल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय म्हणटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा म्हाका जाय दया बलिदान न्हय ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात तर मनशापूत साबत असो धनी देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा जेजू तेंची विजडूंक कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान काल सांग वाचलें एका पुलिसान एका मनशा लागीं विचारलें तुजें क्रेडीट कार्ड भायर पडलां जाल्यार तुवें कित्याक कंप्लेन करूंक नाय तुजें क्रेडीट कार्ड भायर पडलां तरी तुवें कित्याक कंप्लेन करूंक नाय म्हणल्याक त्या मनशान जाप दिली तो क्रेडीट कार्ड सोरलो सोर म्हज्या बायलेवनी उणें करसिता देखून म्हणलो तो क्रेडीट कार्ड सोरलो सोर म्हज्या बायलेवनी उणें करसिता देखून हांवें कंप्लेन करूं ना म्हणलो कितें समजता तुमकां टेम्पररी सोल्युशन क्रेडीट कार्ड ताज्या बोल्सांत आसलें जाल्यार बायल जायतें करशी ती पण ताणें गेल्ल्या वरी सोरान बायल्या वरी उण्यार करचूंक तें वापरलां देखून हाका कांय प्रॉब्लेम ना थोड्या म्हयन्या पयलीं आनी एक गजाल हांवें वाचली एकलो सायकॅट्रिस्ट सरशी येता आनी म्हणटा कावन्सिलींग करच्या कावन्सिलींग दिवच्या कावन्सिलर सरशीन येता आनी म्हणटा धनिया हांवें म्हज्या बायले विरोध कितें चूक केल्यार म्हजी बायल तिच्या भावाक बंबयतना आपयता आनी आपोवन हांगा सरसरीत म्हाका वाजयता आनी ताका आपोवंक आनी ताका फाटीं वचूंक म्हजेंच क्रेडीट कार्ड वापरता म्हाका इल्ली कुमो कर धनिया म्हणून ह्या कश्टांतल्यान हांवें कशें भायर येवचें बायल म्हजी तिच्या भावाक बंबयता हाडयता आनी तो येवन म्हाका बरें सरसरीत वाजयता ताका येवंक की फाटीं वचूंक की म्हजी बायल म्हजेच पयशे करचिता ह्या कश्टांतले म्हाका परिहार दाखोवन दी म्हणटाना हो कावन्सिलर ताका म्हणटा सगळ्यांचे प्रॉब्लेम हेंच कश्टांतले कोणी नात सगळ्यांक तांची तांची दोस आसात पूण तुका एक हांव सल्ला दिता तूं गांवांत वचून बंबयत राव तुमी दोगां बंबयत रावा आनी ते बंबयत रावल्यार तोय बंबयत आसा बायले भाऊ थंय ती येवन वता देखून तुका पयशे उरतात म्हणालो जावं पुरो तुमकां हें आयकता आनी कित्याक वो सांगता गी मिसाच्या सुरवेर तुका आनी म्हाका आमकां सांगलें भाव भयणीनो मनीस सोल्युशन सोदतना टेम्पररी सोल्युशन सोदता तांच्या संवसारी जिवितांत हर एकलो कितें दूख आसा ती दूख परमनंट पयस करूं नाका
तात्कालिक हांवें सांगलें न्ही केले दूख लागलें म्हणून कितें मुलां पोसचें या कसली पिडा आयली म्हणून काल गेलो कसाय कन पियोस म्हूण आसो मेत ती उमटून काडूंक आमकां नाका त्याच भाशेन आमच्या आत्मीक जिणी ती आमकां थोड्यांक आत्मीक सोल्युशन थोड्यांनी दिलां टेम्पररी सोल्युशन पाता केलें वचकुमसार जालें तें टेम्पररी सोल्युशन पण आज तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आमच्या आत्मीक जिवितांत परमनंट सोल्युशन आसा आनी तें परमनंट सोल्युशन खाली एकल्या तें मात्र आसा सकाळीं थंय वाचलें इल्लें एकलो आमच्या इंडियान धाकटेर आसा खंय ताचें नांव दिलां तें ईसा असाहा म्हणून ताचे तशें जायतो लोक येता व्हडले फिल्म स्टार्स हिरो आनी पळय डायबिटीसाक तो सारकें वखद दिता आनी कितलेंय तुजें डायबिटीस आसल्यार तो कंप्लीट काण सोडटा ताचे उपरांत व्हडलें आर्टिकल बरयलां तातूंत आनी तेय सर ताणें सांगलां हे दुसरे धाकटेर येताना कितें करतात तुका ते वखदां दितात त्या वखदा वरवीं तुका वेगी मोरान येता मात्र न्ही तुजे किडन्यो पाड जातात मात्र न्ही तुजे आनी हे सायड इफेक्ट्स मस्त आसात देखून वसनांतल्यार बरें म्हणटा हो धाकटेर ईसा आसा पण ताजें तें एक हें आसा सोल्युशन आसा तो तुजें तें आसलें डायबिटीस टोटली कान सोडटा ताजे उपरांत तुका डायबिटीस म्हणलें येवचें ना तुवें कितेंय खावेत कितलेंय खावेत कंप्लीट सोल्युशन त्याच प्रमाणे तुज्या म्हणजे आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत म्हाका आनी तुका आमकां आमच्या आत्म्याक बाचावी जोड दिवचें तुज्या आनी म्हणजे आमच्या आत्म्याक सुटका सोडवून सुटका सोडवून जोड दिवचें कोणें म्हणलें एक सत आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जाणा जावया तें जावन आसा प्रतिरूप नव्या सोल्ल्यांत देवान तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताका सत मानतल्याक बसयलेल्या त्या ससण्याच्या जिविताचे आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 11 आनी वळ 10 तावन आयकुया आनी उपरांत अवस्वर 12 वळ 1 तावन 14 मोइचेन आनी आरोनान ही सव अजापां फाराव्या मुखार केली पळय न्ही इस्रायल लोक इजिप्तांत आसा 400 वर्सां थंयसर आसून कश्टून इस्रायलीच्या हातांत ती कश्ट दोगदनी बघून आसात ताचे पयले वास निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 7 निर्गमाचो बूक अवस्वर 3 वळ 7 आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दलदीरपण पळयलां इस्रायल लोक इजिप्तांत कश्ट जाता म्हज्या लोकांचें दलदीरपण इजिप्तांत हांवें पळयलां तांकां दगदितेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तात्कालिक सुटका न्ही टेम्पररी सुटका न्ही ह्या म्हज्या परजेक इजिप्ताच्या त्या गुलामपणांतले सोडूंक तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडूंक पळया न्ही त्या कश्टांतले परमनंटली तांकां सोडूंक इजिप्त घरांच्या हातांतल्यान तांकां सोडूंक कितें करता आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या हित्तीतांच्या आमोरीतांच्या पेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला सुटका दिवंक हांव आयलां देखून ताणें सांगलां जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक सोडूंक हांव सकला देवून आयला आज तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच कोण सोडयता तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच आज कोण सोडयता भाव भयणीं सत जाणा जाल्यार मागीर आमी कोण पळय आमकां सोडयना तांच्या फाटल्यान वेची गरज ना वेळ विबारचो गरज ना पयशे विबारची गरज ना देखून म्हज्या शिकोवणेन मात्र न्ही म्हज्या कंतरांनी तुमकां हांवें दाखोवन दिलां जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता
आनी हर एकल्याक ताका सत मानतल्याक जेजू सोडयता म्हणलें सत आज कशें तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळी जाता पळय. देखून ह्या लोकांक इजिप्तांत कश्टोच्या लोकांक सोडोवच्या खातीर देव कोणाक विंचता थंय हांव धांवून गेल्ल्या मिदियानांत वचून रावल्ल्या मोइजेक विंचता आनी ताच्या बाबा आरोनाक. देखून वळू कितें 10वी वळू वाचपात्यान मोइजेन आनी आरोनान ही सर्व अजापां फाराव्या मुखार केली. देखून सर अजापां करून दाखयतात ते कित्याक फाराव्यान तांकां वचूंक सोडीचें म्हणून एक अजाप करून ते ताजें मन बदलूंक ना. देवान मोइजे मारिपात आरोना मारिपात 10 खरगां धाडन फाराव्याचें पात्र कितें म्हणल्यार फातर जाल्लें खाळीस मोवाळायचे पडले. देखून जायतीं अजापां मोइजेच्या हातांत आसली बेतकाटी धरणें घालतना सोरोप जावचें अजाप. मादने ताजो हात भितर घालून भायर काडटना कोड जावचें अजाप. परतून भितर घालतना नितळ जावचें अजाप. ह्या ती बेतकाटी नील न्हंयच्या उदकाचेर मारतना रगत जाल्लें अजाप. मातणे हाजें मौन बदलूंच्या खातीर खरगां वयर खरगां खरगां वयर खरगां धाडन जायतीं अजापां केलीं आनी त्या वरवीं पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें. पळय आनी खंयची अजापां केल्यार वो मोवाळान ताजें काळीज दारून जालां. देखून निमाणें एक देव अजाप करूंक पळयता. अजाप न्ही कितें करूंक बेता आयका मुखार. देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वचोंक सोडलें ना. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. ताणें वचोंक सोडलें ना म्हणून देव वगो रावना भाव भयण. देखून तुमकां कश्टांचे मनीस कश्टानूच रावतात वय. विश्वासाणी नाकात भावार्थसाणी नाकात. ताणें वचोंक सोडलें ना म्हणून देवान अजापां करची ह्या आपल्या लोकांक दिली बसवणी पाळी नासरा रावची पळयता आमी. पूण देव ताजें सुयोजन मुखार दवरता. कितें तें योजन हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. फाराव्यान डेट फिक्स करूंक ना जाल्यार फाराव्यान तांकां वचोंक सोडूंक ना जाल्यार ताणें वचोंक सोडूं ना म्हणून आनी तांची टिकेट बूक करूंक ना जाल्यार देवान बूक केल्या भाव. साबार पटी पळया निंगी आमी विचारता आमकां रजा जाय म्हणून आनी दोनी आमकां बॉस आमकां रजा दिना आमकां परमिशन मेळना निंगी हांगात हांव शिका. फाराव्यांनी तांकां वचोंक सोडूं ना. फाराव्यात हांव तांकां परवानगी मेळोंक ना म्हणटानी वेची वचो दीस ह्या डेट फिक्स करूं ना पूण देवान केल्या. देखून कोणाक देवाचेर विश्वास आसा जायत्यांनी फाटल्या दिसांनी म्हाका सांगलें फादर अशें अशें रजा पास जायना जाता न्ही टिकेट मेळना मेळटा. प्लेन आनात येतात फ्लायटां बंद जाल्यांत ना स्टार्ट जातात. कोण करता संवसारी म्हणच्याक स्टार्ट जायनात. आतां हांवें आयकलें आवय तिगे हुशार ना सिरियस आसा म्हणून थंय जावन येताना बॅरीन जावन येताना ना ना वचो नाका एकदम सडलां कोरोना सडलां म्हणून वचनाका म्हळ्यार आवयच्या मोगान वडणी ती कश्ट जाता म्हाका कश्ट वचूंक आसल्या वडणी म्हणून आवयच्या मोगान येवन आवयची 2 म्हयन्यां सेवा साखरी करीत आसा. कोणें वचनाका म्हणल्यार तांकां रावल्ल्यांक कोरोना आयलां हाका आयिल्ल्याक आवयची सेवा केल्ल्याक येदोळ कांय जावना आनी की मुखारी कांय जावचें ना. आनी उक्त्यान म्हणटा खंय ती भयण हांव कोरोनाक भिवून येवन हांव देवाक भिवून आयिल्ली देवान म्हाका राखला म्हणून. देखून तो फाराव्याक भिवूंक वचनाकात म्हणटा देव आरोनाक आनी हाका. फाराव्या मुखार तुमी भियेनाकात. देखून हांगा मोइजे आनी आरोण देवाक भियेल्ले जावन आसात देवाक मानवाल्ले जावन देवाक विश्वासी रावल्ले आसात. पूण सांगुल्लें करा साबार जाणां सांगुल्लें करूंक नाका. देखून हांगा मोइजे मारिपात आरोना मारिपात इस्रायल परजे कितें करीत जाय हर एका कुटुंबाच्यान एक शेळी तालास करीत जाय म्हणटा. आनी एक घराण्याक एक शेळी एका कुटुंबाक एक शेळी. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां गुंडायची शिकोवन दिल्या. हांगा हे उतार आयकत जाल्यार हर एकल्यानी आतां समजा जाय तुमच्या घराण्याक एक शेळी तुमच्या कुटुंबाक एक शेळी. तुजें कुटुंब बचाव जायचें जाल्यार ही शेळी गरजेची भाव भयणीनो. ही शेळी तालास करची गरजेची.
सारखें ऐका हा हें देवाचें उतर ऐका जाल्यार हर एकल्यान सारखें समजून घेया तूं आनी तुजें कुटुंब बाचाव जायचें जाल्यार ही एक शेळी गरजेची आनी खंयची शेळी कसली शेळी न्ही कसली शेळी वास मुखार ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजारा संगी मेळोवन एखादो शेळी व्हड आसा कुटुंब ल्हान आसा घोव आनी बायलां दोगांच आसात या कोणी एक सुरू आसा देवाची उतार सांगता ती शेळी खावंक एकल्याक सट जाता जाल्यार कुटुंबाच्यांक न्ही जाल्यार शेजारच्यांक तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवन दी पळय कितलें गरजेचें पळया हाजो अर्थ कितें बेगीन तुमकां समजतलो हाजो अर्थ कितें ही शेळी तुवें आनी हांवें आमी तालास करची हर एका कुटुंबान तालास करची कुटुंबाक ती सट जायत जाल्यार हे कुटुंबाक सांगाता घेवन त्या शेळये सांगाता जेवण करचें गरजेचें हर एक लोक कितले खातालो तें पळोवन शेळी वेंचूंक जाय पळया न्ही थोडे आसात न्ही कितलें खावचें हांगा देवाची उतर सांगता हर एक लोक कितलें खातालो त्या प्रमाणे कुटां व्हडलें आसल्यार व्हडलो बकरो मारतात न्ही आतां कुटुंबांत 10-12 जाण आसत जाल्यार एक कोंबो पावना 2-3 कोंबे मारतात न्ही ते कोंबे मारतात हांगा तशें न्ही शेळी दोगांत आसत जाल्यार ल्हान ह्या 10 जाण आसत जाल्यार तिका व्हड ह्या 25 जाण आसत जाल्यार आनीक व्हड एकलो कितलें खावंक शकता तें पळोवन ती शेळी तालास करी जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली हें गरजेचें तुमच्या कुटुंबाक तुमी विसरली शेळी आयब नातलेली शेळी घे म्हणलें सवाल देवाच्या भुरग्यानो तुमच्या कुटुंबाक तुमी विसरली शेळी आयब नातलेली शेळी गी या आयब आसलेली शेळी सारकें समजून घेया हाजो अर्थ तुज्या कुटुंबाक तुवें कोणाचो देवाचो स्थान मान दिलाय संवसारी मनशाक गी धन्याक गी वडिलाक गी ह्या सांताक गी सांतिनेक गी आंजाक गी हांगा देवाचे उतार सांगता शेळी जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली तरी आयब नातलेली शेळयो कितल्यो आसात तुका आनी म्हाका आमकां कळिल्ल्या प्रमाणे आयब नातलेल्यो शेळयो कितल्यो आसात कोण ती आयब नातलेली शेळी थोडे फावटी हांव सांगतना अशें देवाचें उतार काण तुमकां हय सतां उगडापी करता थोड्यांक दुखता न्ही बेजार जाता न्ही तुजें कुटुंब बाचाव जायचें जाल्यार ही आयब नातलेली शेळी जायचे आनी ती आयब नातलेली शेळी कोण पळप ह्या पेद्रूचें पयलें पत्रा वचोन 1:18-21 1 Peter chapter 1 verse 18 to 21 कितें बरयलां थंय तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात देवोन आयल्या हर एकल्याच्या जिवितांत पुर्वजांतान देवोन आयला मालगड्यांतान देवोन आयला जसो बापूय तसो पूत म्हणटा न्ही तुमच्या पुर्वजांतावन मालगड्यांतान देवोन आयलेले व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात आयका आमकां सोडयलां कोणें सोडयलां तुमी जाणात अशें सोडयल्ले रुप्यान वा भांगारान न्ही वा नास जातेल्या मालांनी न्ही बगार आई बावीन आतां आयका तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां भांगारान न्ही ह्या रुपयान न्ही ह्या खंयच्या सांता सांतिनेन न्ही आई बावीन आनी खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक एकच शेळी आसा भावा भयणीन आई बावीन खातावीन जाल्ली एकच शेळी आसा आनी ती शेळी जावन आसा जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली एकच शेळी सगळ्या संवसाराक देवान विंचलेली न मेरलेली एकच ती शेळी आमी वाचता न्ही लुकाच्या एवांजेलांत अवस्वारी जुआंच्या एवांजेलांत अवस्वारी 1:29 जॉन चॅप्टर 1 verse 29 दुसऱ्या दिसा आपणास अशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे पळया देवाची शेळी पळया ही शेळी आनी कोणी न्ही जेजू
तुझे मुझे आमचे पाप धुवून काढता ती शेळी, या आईब नटलेली कातावीन या पाताक करी नटली शेळी आणि कोणी नाही. एकलोच भाव बहिणीनो जेजू. किती वाचले परत वाचे. दुसऱ्या दिसा आपणासशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे, पळे या देवाची शेळी, पळे या देवाची शेळी, संसाराचे पाप काढता ती. पळ्यांनी देखून आज कशें इजिप्तकारांचे पाप काडचे खातीर जावं पुरो. तांणी त्या दाळा इजिप्तकाराच्या गुलामपणांत तावन दगदन सुटका जोडचे खातीर देवान तांकां सांगलेली ती शेळी जावं पुरो. तांणी विसलेली शेळी, तांणी विसलेली शेळी. आनी हर एका कुटुंबान एक एक विसलेली. हांगा आतां हर एका कुटुंबाक एक एक ना, सर कुटुंबाक एकच शेळी. शेळयेच्या जेवणांत, या शेळयेच्या जेवणांत भाग घेता तर आमी जाता एक कुटुंब. आतां पाटी तुमकां सोडयलेलें रुपया भांगारान न्ही, आयब नातलेल्या कातावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान, क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान. देखून तुका आनी म्हाका आमकां सोडयता क्रिस्ताचें अमोलिक रगत. देखून 26 वर्सां पयलें जेन्ना हें सत म्हाका उगडापेन जालें त्या दिसता चुका नासतना हर एक दिसा साबार फावटी एनॉयंट मी लॉर्ड जीसस विथ द पावर ऑफ युअर प्रेशियस ब्लड. प्रोटेक्ट मी लॉर्ड जीसस विथ द पावर ऑफ युअर प्रेशियस ब्लड. Cover me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Apply your precious blood on the doors of my heart, doors of my soul, and doors of my body. देखून तुका आसतुवें तें त्या लावचें गरजेचें. त्या अमोलिक रक्ताच्या शेळयेच्या रक्तान तुका आसतुवें तें लावचें गरजेचें. आतां पयल्या वचपाना म्हाका आयकूंक मेळटलें ती शेळी मारल्यार पावना, मांस खावेत पूण रगत कितें गरजेचें आयका. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली, दादली आनी 1 वर्साची. आनी सर म्हातारी न्ही म्हणटात न्ही म्हातारी कातुड्डी म्हणून, कात आनी हाडां आसली मात ती न्ही, ह्या जीव नातली न्ही. म्हणजे 1 वर्साची म्हणटा ना पुट्ट कितें म्हणटात पुश्टी पुश्टी. 1 वर्साची ती शेळी बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. जात पळय नाकात बोकरो गी बोकडी गी म्हणून. देवाचें उतर सांगता बोकड्यांत हांव विशेत या बोकड्यांत हांव तुवें विशेत. ह्या म्हयन्याच्या 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. विंचल्यार मात पावना, तिका सांबाळूंक जाय, बरें करून तिका सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. ऐका न्ही देवान सांगल्या प्रमाणे 14 दीस सांबाळूंक जाय आनी त्या दीस सांज जाताना त्या शेळयेक मारूंक जाय. आनी कितें करूंक जाय मारून? उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात, कळ्ळें पळय आनी गे या शेळयेचे रगत ज्या घरांत शेळी मारतात आनी कोण त्या घरांत आसली त्या शेळयेचे मांस खातात तांणी कितें करीत या शेळयेचे रगत त्या घरच्या दारवतांच्या दोनी कांब्यांचेर आनी ताचे वयले पाटयेक, वयल्या पाटयेचेर. आतां घरा दारवंत कसो आसता? आमच्या घरांचे दारवंत कशे आसतात न्ही? दारवंतांक वयली एक पाटी आसा आनी दाव्याक आनी उजव्याक दारवंत आसतात न्ही. हांगा सांगलां दोनी दारवंतांकी सारयचे आनी वयर पाटयेकी सारयचे. आनी आतां वयर पाटयेक सारयतना ह्या दारवंता सारयतना रगत सकला पडटा गे. थोड्याच म्हयन्या पयलीं हांवें ह्या विशयांत बरें ल्हानशें चिंताप वसलें. कित्याक त्या पाटयेर कित्याक दारवंताचेर म्हणून ताचो अर्थ कितें म्हणून बऱ्यान एका बऱ्या सोम्याच्या मोगान बरलेल्या एका भावान शिसान ताजें वर्णन दिलां. तो जावन आसा गुर्त जेजूच्या दोनी हातांच्या गायांचो आनी तकले तणवळच्या रक्ताचो. आनी तकले तणवळिल्लें रगत धरणीर पडटा न्ही पाटयेर तूं सारयतना पडटा न्ही किळयल्ल्या पांयाच्या त्या गायांचो गुर्त. जांपरो त्या दाळ तांकां त्या दाळ तांणी हें सरसपणान सांगिल्लें बरें केलें. रगत दोनी दारवंताचें सारयलें पाटयेचें सारयलें. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां समजता जेन्ना तूं आनी हांव तेंच आमोले रगत आमच्या कपालाचेर, आमच्या हरद्याचेर आनी आमच्या दोनी बावळ्यांचेर आमी सारोवन आमी
त्या संरक्षण मागता त्या दाळ तुका आसा भाव भयणीनो सुटका सोडवून तुम्ही वाचला जावं पुरो ह्या दिसांनी फाटल्या 2 वर्सांनी आतांच्या बाप साहेबान आय एम वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस म्हणून ताणें सबार फुटी म्हणलें आयकलां तुम्हाला आय एम वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस जेच्या आमोलेक रक्ता वरवीं म्हाका वॅक्सिनेशन जालां म्हणून आणि कोणाच्या कुडींत त्या आमोली रक्ताचें वॅक्सिनेशन जालां त्या रक्ताक खंयचेय कोरोना खंयचेय व्हायरस जावं दी कोरोना जावं दी झिका आनी कोणी लागीं येवंक शकची ना आय एम वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस देखून आमकां विचारी आर यू वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस संवसारांत आमकां केदोळा मेळटा वॅक्सिन म्हणून धांवन येतात न्ही गरज ना भाव भयणी आनी कोणी वत्ताय करूंक ना आज तांच्या बिझनेसा खातीर जावं पुरो तांच्या रेकॉर्डा खातीर वत्ताय करता जावं पुरो कोणी वत्ताय करूंक ना तुवें आनी हांवें आमी क्रिस्ताच्या आमोले रक्ताचें वॅक्सिनेशन पयलें घेतलें कित्याक हांगा फरमायलां 7वी वळ परतन वाच त्या शेळयेचें रगत उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवतांच्या दोन्ही खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक ते सारोंक जाय तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय पळय न्ही मांस तुमकां खावंक आतां हें मांस खावचें म्हळ्यार गम्माता खातीर न्ही भिये नाकात शेळयेचें रगत तुमच्या घराक थंय एक सुचन संकेत तें घर ताज्या स्वाधीनतायेन केलां म्हणून सरस्परा देवान ताजी बसवणी संपूर्ण करूंक तो एक गुर्त म्हणून पूण शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय आनी कशें खावंक जाय उजार भाजून बेकामेर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवे तुमी ते खावंक जाय पळय न्ही खाली उजार भाजून खावंक जाय म्हणटा देवाचें उतर मसाला घाल न्ही संवसारी रितीन आमी पार्ट्यो करतना पळय हें करून मसाला घाल न्ही बार्बेक्यू करता कशें मॅरिनेट करून करता आनी कशें बरें मसाला फ्राय करता आनी कालें तावा फ्राय करता आनी कालें रवा फ्राय करता तें पळय गम्माता मारूंक न्ही हांगा पोरण्या तेस्तामेंत खंयच्यो बालयो भेटयल्यार अश्यो भेटोवंक नात संपूर्ण तरान रगत वारयलें आनी ती शेळी गी तो पाटको गी हें गी तो उजार बली जावन ताका भेटयलो सरस्पराक पण हांगासर देव म्हणटा ती बली भेटोवंक न्ही तर रगत घरच्या आदारवंताचेर आनी त्या पाटयेचेर सारया पूण मांस तुमी अशें खावंक जाय तें भाजून खावंक जाय उजार भाजून खावंक जाय जिवें वा उदकान उकडलेलें तिचे कांयच खावचें न्ही जिवें खावंक न्ही ह्या उदकांत उकडून खावंक न्ही उजार भाजून खावंक जाय बगार सगळी शेळी तिची तकली पाय आनी अनकिटी वेगळी करिनासता उजार भाजून तिचे मांस तुमी खावचें पळयांनी सगळी शेळी भाजून काडूंक जाय आनी मांस तुमी खावचें अनकिटी खावंक सांगू ना पण भाजतना सगळी मांड्या समेत तकले समेत शिमटे समेत सगळी भाजूंक सांगल्या पूण तिचें मांस तुमी खावंक जाय सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही दुसऱ्या दिसाक दवरूंक ना अशें म्हणटा हांव काल वाचून नियाळ करतना हांगा बरयलां त्या दिसाचें त्या दिसाकच मान्ना दिल्ल्या वेळार त्या दिसाचें त्या दिसाक दुसऱ्या दिसा दवरूंक ना न्ही जेजूनी ताजो काल उंडो आनी वायन दिताना घेया आनी खाया म्हणून ताणें दिलें त्या दिसाचें त्या दिसाकच मग ही संवय खंय आयली काण भितर दवरची आमकां जर विचारया मिसाच्या बलिदान वेळार आमी ते उडासा करता बलिदान भेटयता आनी आसले आमी सकड सेवन करता काण कित्या भितर दवरता हांगा देवाचे उतार सांगता देखून हे सवाल म्हजे न्ही कितें बरयलें कितें वाचलें सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही सकाळ पर्यंत दवरचें न्ही म्हणून बरयलां सकाळी पर्यंत कांयच दवरचें न्ही जें कितें उरता तें तुमी दीस उदोवचे आदीं लासूंक जाय एखादा उरल्यार तें लासूंक जाय दुसऱ्या दिसाक दवरूंकच ना म्हणटा देवाचे उतार बट असो अर्थ कितें भाव भयणीनो
तिथून पर्यंत दुसऱ्या दिसा आमी तें कालचे उरले न्ही केदाळे हांवें सांगलां जेजू तें तुजें म्हजें आमचें जिवीत नवें नवें सदांच नवें आतांय नवें सकाळीं नवें पोरणें जायना तें हेब्रां बरयल्या पत्रां वचो 13:8 न्ही काल तोसो आजी तोसो सदां काल तोसो सोमी जेजू तोसो काल आज तोसो सदां काळ तोसो आतां आनी सदां सोमी जेजू तोसो काल आज तोसो सदां काळ तोसो आतां आनी सदां कितें बरयलां हिब्रू चॅप्टर 13:8 जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा थोड्यांक तोच. आमकां जेजू नेंगी हें काल बाळोक आज जावं पुरो संवसारी फाल्यां जिवन जाल्लो साबाराच्या जिवितांत सत ज्ञान आसल्यान अशेंच केलां भाव भयणीन पूण म्हाका आनी तुका आमकां जेजू सदांच हर एक घडी नवो हांवें तुमकां सांगलां लेमेंटेशन चॅप्टर 3:22 वेळापाच्या बुकांत वचो 3:22 सदांच नवी नवी सकाळच्या दोवा बरी लेमेंटेशन म्हळ्यार वेळापाचें ग्रंथ वचो 3:22 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना हर सकाळी ती हर नवी सकाळी ती नवी हर घडये ती नवी देखून इतलो काळ तो हांव सोम्याक वळखता म्हणटना सोम्या समोग पोरणो जायना जायना ताजी दया म्हाका काकूळ जायना सदांच नवी सदांच जिवी आज सभा जाणां जेजू पोरणो जाला म्हातारो जाला सभा जाणां जेजू इतल्या वर्सांचो जाला ना भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां जेजू एकवटांत आसलेल्यांक सदांच एकच काली तोसो आजी तोसो फाल्यां तोसो सदां काळ तोसो देखून उरिल्लें म्हणजे आतां दोर सुकुल्लें बेळशेल्लें 2 दिसा तें पळय संवसाराक संबंद जाल्लें देखून हांगा जेजूच्या एकवटांत आमी येताना हर एक फुडें नवें नवें आमी जेवता नवें नवें आमी आयकता नवें नवें आमी खाता नवें नवें आमी पियेता देखून तूं जेजू म्हळ्यार नवो वायन पोरण्या चिलान घालूंक जायना म्हणल्यार सर्त वो नवो वायन पोरण्या चिलान घाल्यार ती पोरणी चिलां पिनतात म्हणल्यार सर्त वो ती हर एक घडी ह्या नव्या जिवानांत आमी वचता न्ही कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत वचपा 3:11 कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवानांत म्हणटा देवाचे उतर नवें जिवन ह्या नव्या जिवनान ग्रेक आनी जुदेव सुनत केल्ले आनी सुनत करिनात देखून जेजू सवे म्हजें जिवीत नवें काली नवें आयज नवें फाल्यां नवें हर एक घडी नवें हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू काळ नवें आनी जिवें देखून हर एक घडी नवें हर एक घडी जिवें आनी देखून तूं म्हणटा न्ही जेजू देवाचें उतर देखून आमी वचता हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां वचपार 4:12 देवाचें उतर नवें मात्र न्ही जिवें आनी क्रियात्मक म्हणटात कित्याक ऐका देवाचे उतर जिवें आनी क्रियात्मक ते जिवें देखून हर एक घडी तें नवें देखून जिवें देखून हर एक घडी तें क्रियात्मक आमच्यो गाडयो पळय वर्न आउट जातात आमचे पळय कुडी वर्न आउट जातात तशें जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत पोरणो जायना ह्या कितें म्हणटात वर्न आउट म्हणटा आमी जोरोन वचना जायत्यांक आज जेजू खरो जेजू तांचे देना देखून तो जोरोन गेल्ल्या बरी देखून हर एक घडी सोम्याच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार तशें भाव भयणीन देखून सांगा इस्रायल तांकी तशें सांगलें कांय उरोवंक ना दुसऱ्या दिसाक दवरूंक ना कितें उरलां जाल्यार तें तक्षणाच कितें करा जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय लासून सोडा ताजेर नाका परवसो तें दवरूंक ना तें लासून सोडा आनी तयार जाया मुखार वचूंक सोम्याच्या एकवटांत आसूंक सुटका सोडवून जोडूंक हे पोरी तुमी तें खावंक जाय कशें खावंक जाय तुमच्या कामराक पाटो बांदा कित्याक म्हळ्यार तयार जावन आमी खावनूच बसच्या खातीर न्ही खंय गीत पडल्यार मोड्याचेर ते खावनूच बसतात हांगा त्या खातीर न्ही सोम्याक घेया सोम्याक खाया सोम्या सोम्या रावा आनी तयार रावा पेंगटाक पाटो बांदून तयार रावा तशें तुमी खायचे
पांयांक वाणो घाला. पांयांक वाणूक केदाळ आमी घालता. वाणूक घाल्ल्या उपरांत बसता आमी वाणूक घाल्ल्या उपरांत इमिडिएटली आमी भायर सरता. शेळयेक आपणायल्ल्यानी शेळयेक सेवलेल्यांनी ह्या शेळयेक कोणें सेवलां तांणी अशें वाणूक घालून तयार आसल्या बरी. पेंगटाक पाटो बांदून तयार आसल्या बरी. सुटसुटीत हांवें जायते सांगलां न्ही. सुटसुटीत उर्बेवंत उमेदीन भरलेले आनी सोम्याच्या मोगान जळचे तसले. त्या प्रमाणे तयार जावंक सांगता इस्रायल परजेक. तशें तुमी खायचे आनी हातांत एक दांडो घेया. हातांत एक दांडो घेया. तयार आसात. खावन वाणो घाल तक्षण भायर सरोंक. देखून आज सोम्याक कितें म्हणटा स्विकार केल्ल्यानी तशें आसा केन्नाय तयार. म्हज्या जेजू खातीर हांव जेजू सेवला देखून हांव सुटसुटीत हांव म्हणटात न्ही संवसार रितीन उळवुळो न्ही म्हळ्यार सोम्याच्या मोगान भरलेलो कुरप्यान भरलेलो ह्या ताज्या आत्म्यान भरलेलो सुटसुटीत. ते एक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी आपणायचें. पूण तें दिसना कित्याक आमचें तें साबार जाणां दिसना आमी केलां म्हणटात. जेजूक आपणायल्लीं जेजूक नेसल्लीं म्हणल्यार बरी कित्याक दिसना. देखून हांगा सारकें समजून घेया. हातांत दांडो घेया. वेगी वेगी ते खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. वेगी वेगीन तें खाया. जायगी नाका की तुमकां वचोंक आसा तुमकां उतरोंक आसा. देखून जायगी नाका बसून घट्ट खावन पळय इंत आड पडनाका. थोडे पियेतात गोडटात ते इंत खावन खावन ते इंत सकाळी पर्यंत आड पडटा न्ही. ते संवसारी जिवीत. ते संवसारी जिवीत हांगा तशें न्ही. सोम्याक न्हेसोन हातांत दांडो घेवन पांयांक वाणो घालून वेगीन वेगीन खावन तुमकां आतां उतरोंक आसा. एक हांवें तुवें आमी समजायचें म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या कुशालायक संवसाराच्या काना जेवणाक ह्या संवसाराच्या सुखाक आमी आशेवचें न्हय. आमकां हो संवसार साणूंक आसा उतरोंक आसा. आज भाव भयणीन हें गरजेचें. केन्नाय तयार. ही शेळी कोणें आपणायल्या. ही शेळी कोणें मान शेळयेचें रगत कोणें ताच्या घरच्या दरवट्याचेर तें सारयलां. कोणेची शेळयेचें मांस भाजून खावन वांनो घालून दांडो घेवन ती आतां तयार आसात उतरोंक. आनी शेळी तुका उतरयता आनी म्हाका उतरयता कोण. हांवें सांगलें सो जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयले. इत्त ती शेळी आयब नातलेली. कांयच दोश नातलेली. कसलेंच पाताक नातलेली. हांवें सांगलां न्ही की जोहांचें पयलें पत्र जोहांच्या पयल्या पत्रांत अवस्था 3 आनी 5 तावन मुखार ऐका. पातकां काडून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे तें कसलेंच पातक ना. पळया न्ही देवाचें उतर सांगता ताजे ते मात्र एकल्या ते मात्र कसलेंच पातक ना. ताचे सोबे जियेतलो कोणूच पातक करिना. देखून ह्या शेळयेचें मांस कोणें केलां. ह्या शेळयेक कोणें स्विकार केला. ह्या शेळयेचें रगत ताणें वारवून हय म्हाका संरक्षण सुटका जोन दिल्या सोडून जोन दिल्या म्हूण कोण स्विकार करून मानून घेवन सत मानून आसात तांकां लाभता सुटका. आज ही उतरोवन संवसारांत जायत्या कश्टांक उतरोवन ह्या विघ्नां उतरोवन आनी कितें आसा तें सगळें काळोख उतरोवन देखून ते श्लोक आसा न्ही असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय शांती शांती शांती. असत आतां तुका उतरयता सता कोण.
हांव सुसत म्हणलो जेजू. काळो कातान उतरयता तुका उजवाडाक कोण तो? हांव उजवाड म्हणलो जेजू. मरणांतावन जिविताक उतरयता तुका कोण? हांव जीव आनी जिवंतपण म्हणलो जेजू. आनी कोणी न्ही, आनी कोणी न्ही भाव. असत आतां सताक वचूंक जाय तुका? हांव सत म्हणल्यार जेजूक ह्या शेळयेक तूं मानून घे. काळो कातान उजवाडाक तुका वचूंक जाय? हांव उजवाड म्हणल्यार ह्या शेळयेक तूं मानून घे. मरणांतावन जिविताक तुका वचूंक जाय? हांव जिवन जिवीत म्हणल्यार ह्या शेळयेक तूं मानून घे. निमान कितें वाचलें? सरस्वतीच्या मानाक सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. अशें करतना ताच्या माना खातीर तूं जियेताय, ताच्या महिमे खातीर तूं जियेताय, न्ही संवसाराच्या मनशाच्या माना खातीर महिमे खातीर. म्हज्या जेजूक हांवें घट्ट धरला, म्हज्या जेजूक हांव नेसला म्हणल्यार सर्त सरस्वतीच्या माना खातीर महिमे खातीर. तुमकां सांगला माथेवाच्या वांजलांत वचोर 1:21 आपल्या परजेक तो सोडयतलो. ताजी जाताना ताका तुवें स्विकार केलाय वयतर, मानून घेतलाय वयतर, तस्सू देवान धाडलेली शेळी म्हणून तूं सत मानताय वयतर. ऐका, ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. देखून जावं पुरो इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले देवान तशें म्हज्या मुखांत आरोना मुखांत सोडयलें. पूण तुका आनी म्हाका आमकां ह्या गुलामपणांतले पातकाच्या गुलामपणांतले आज पातका वरवीं कसो इस्रायल लोक इजिप्तांत कश्टालो, आज तुज्या म्हज्या आमच्या पातका वरवीं आमी ह्या संवसारांत कश्टांत आसा, कश्टोन आसा, गुलामपणांत आसा. पाताक आजार तो पातकाचो गुलाम म्हणून देवाचें उतर सांगता न्ही. जोस वाजेला वचोर 8:34 जॉन चॅप्टर 8:34 कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. पळया न्ही, तरी इजिप्तांत इस्रायलकार इजिप्तकारांचे गुलाम जावन आसले. हांव आनी तूं आमी कोणाचे गुलाम? इजिप्तांत इस्रायलकार इजिप्तकारांचे गुलाम जावन आसले. पूण आतांचो लोक हांव आनी तूं आमी कोणाचे गुलाम? कितें वाचलें? तांणी ताका आत्तां वाचलें. ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. आमी कोणाचे गुलाम? देखून आमी पातकांत आसां जाल्यार, पातकां करता जाल्यार, पाताक आदारून जियेता जाल्यार आमी पातकाचे गुलाम. आनी ह्या गुलामपणांतले सुटयता कोण? पातकांत हांव सुटका दिवंक संवसाराक आयलो. पातकांत हांव सुटका दिवंक संवसाराक आयलो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून आमी पातकाच्या गुलामपणांत आसां तर तुका आनी म्हाका आमकां ह्या पातकाच्या गुलामपणांतले सोडोवची शेळी जावन आसा जेजू. तुका आनी म्हाका ह्या पातकांत हांव त्या जिविताक पावोवची शेळयो जावन आसा, उतरोवची शेळी जावन आसा जेजू. देखून सरस्वरा मानता ती पास्क परबी. पास्क पास्क म्हळ्यार हांव सांगचें तुमकां, पास्क म्हळ्यार उतरोवन. पास्क म्हळ्यार उतरोवन. पास ओवर आलतोडीत आनी पलतोडी पास ओवर म्हणटा आमी. देखून इजिप्तकाराच्या त्या गुलामपणांतले तांकां उतरायलें तांबड्या दर्यांतल्यान पाशार जावन उतरायलें. देखूनच आज तुका आनी म्हाका आमकां उतरोवंक आसा. देखून जायते फावटी सांगलां, हो संवसार उतरोवन आमकां वचोवंक आसा. यात्रीक यात्रीक सर्व आमी यात्रीक, पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस
जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संसार सांडून वेतेल्या एक दीस. देखून भाव भयणीनं ही उतरण देखून त्या कितें जाता हें तुमी मानून घेतात जाल्यार देवान सांगलेल्या प्रमाणे तुमी करता जाल्यार त्या राती देव कितें करून खुशी व्हरता. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोन वेतलो इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो. कळ्ळें न्ही. हांकां बचाव करचे खातीर आपल्या परजेक बचाव करचे खातीर त्या प्रथम जनितांक मनजातींच्या प्रथम जनितांक तशें मनशांच्या प्रथम जनितांक हांव जिवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सव देवांक शिक्षा लायतलो. आतां त्या इजिप्तकारांच्या देवांकी हांव शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. पळ्या न्ही. आपल्या परजे खातीर देवान तयार केल्लें येवजन पळया. देखून एक कितें म्हणटात काणी न्ही. पास्क परब एक काणी न्ही. देवाच्या महत् कार्याचें घडीत रुजवात देवान केल्लें विजमितां कितें असर हें कितें म्हणलें जाणा जावंक एक उडास दवर न्हू. हर एक घडी हर एका वर्सा ताजो उडास कान जियेवंक हर एका वर्सा ती संभ्रमूक आसली पास्क परब. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती भाव भयणी न्हू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत पास्क परब केन्ना. हर एक वर्सा कॅलेंडर पळोवन आमी पास्क परबाचे आसता न्ही. 40 दीस करें जालो मागीर एक हप्तो बाकी हप्तो जालो ताजे उपरांत पास्क परब येता न्ही. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांतली पास्क परब केदाळा. तुका आनी म्हाका आमकां देवान उतरयल्लें केदाळा. पातकाच्या गुलामपणांत हांव तुका जिविताक हाडलेलें केदाळा. तें समरोवच्या खातीर आज तुमकां बेगीन आयको मेळटलें. आपणांत एक दीस साबत असो दीस त्या खातीर तो संभ्रम आसूंचे खातीर. ताचे पयलें कितें जातलें. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणा जातलें. देखून खंयसर हें रगत सारयलां. तुमी म्हजी परसां दाखोवंक तुमी ती शेळी मारल्या म्हजे उतार स्विकार केला. ह्या म्हज्या आज्ञा प्रमाणे तुमी करून तयार आसा म्हणल्यार गुर्त जातलो शेळयेचें रगत. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. समजून घे न्ही. कोणाच्या घराच्या त्या दारवंताक या पाटयेक रगत सारयलां त्या घराक जावं दी त्या कुटुंबाक जावं दी हांव वायट जावंक सोडना. तर तुमच्या कुटुंबाक वायट जावंक नजो जाल्यार आज खंयची शेळी तुमी तलास करीचे खंयची शेळी तुमी धरन तुमच्या कुटुंबाक तुमी सोडवून जोडीचे. आज भाव भयणीनो तुमच्या हर एकल्याच्या आतां सांगा ना हांव तुमच्या दारवंताक रगत सारया म्हणून पण तुमच्या कुटुंबांतली शेळी जेजू वयतर त्या कुटुंबाक खंयचेंच वायट जावंक हांव सोडचो ना म्हणटा सुरेस्पर देव. देखून हांवें कितले फावटी सांगलां तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान सारय म्हाका सोमिया तुज्या त्या रक्तान. देखून आज सगळें कितलें गरजेचें पळया तुवें आनी तुज्या कुटुंबाच्या सर्वांनी ह्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण जोडून घेवचें. तुज्या घरा भोंवतणी तुज्या घरा मुखार तुज्या घरा फाटल्यान उजव्याक या दाव्याक केसलें वायट येत जाल्यार तुज्या घरा भितर येवंक तो सोडचो ना. देखून तूं चुकोन आसतना दिसाक राती न्हिदोंक येतना हें मागणें म्हणून आसतना हांव न्हिदना. Anoint me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Protect me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Cover me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Apply your precious blood on the doors of my hearts and senses. Break all the powers of darkness and give me safety and security and victory. हेजेच आमोलीक रक्ता वरवीं भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां आसा सुटका आनी सोडवण. कितें वाचलें तें तुमी वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणा जातलें. एक खुणा जातलें. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. देखून तुमच्या घरा हांव सांगता एक खूण आसात. तुमी जेजू स्विकार केला म्हणल्यार एक गुर्त आसात.
साबार जाण ह्या विशयान हें करतात न्ही की तूं जें कुटाम जेजूक समर्पीत जाल्लें कुटाम म्हणून थंय एक रुजवात आसाजे जेजू तो जावं तुजो म्हणलें एक उतारी जावंक पुरो ह्या जिवान थंय जेजूचो एक रुपणें जावंक पुरो ह्या पवित्र पुस्तक दवरलां जावंक पुरो एक रुजवात जायत जे म्हणटा देवाचें उतार खंयसर जेजूचें नांव बरोवन आसा या खंयसर जेजूक महिमा जावन आसात खंयसर जेजूची स्तुती जावन आसा खंयसर सगळें कुटाम ह्या घर जेजूक समर्पीत जाल्लें आसा थंयसर थोड्या घरांक गेल्यार खंयचे कोण काले म्हाका कळना ते थोड्यान बेश्टेलांक हें घाल्यार कुरीस घाल्यार तुमच्या घरा कुरीस येता ना दुसरे कुरीस येवंक घाल्यार कितें वाचलें तें वायट येवंक ते रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो ती मुर्ती पुजा करूंक न्ही ती उगडासाक आमी वचता न्ही जुवांच्या वंजलांत आनी हांव 3 वळत्यारा सर्गीन हांव देवून आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना जशे मोइजेन अरण्यान सोरपाक उबारलो ऐका जशे मोइजेन अरण्यात सोरपाक उबारल्लो तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतले उंच उबारूंक जाय खाली गुर्त मात्र आमी दवरला उंच उबारलेल्या जेजूक न्ही सोरपाक नापर अन्य जातीचे ते प्रथेन दवरतात पूण आमी उंच उबारला जैते वन जाल्ल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतल्या सुटका सोडोवन दिवन ज्या जिवंतपणाचो भरोसो दिल्ल्या जिवंत जेजूक हें भितर पळयतना तुमकां खंयच्या एक्टर आसोय खंयच्या नटन केलें आमकां कितें पडोवन गेलां तुका आनी म्हाका आमकां उडास हाडटा कोण तुका आनी म्हाका आमकां उडास हाडटा कोण या म्हजे सरची कश्ट जातल्यान वचन वयतल्या न्हू म्हणून दितलो विशय म्हणून म्हणजे जो तुमी घेया ते हळू म्हणून हांव शांत स्वभाव असो म्हणून म्हाका सत मानतले असो नास जायना म्हणून कोण तुका उडास हाडटा म्हाका तें पुराय उडासा घेता जिवीत उतार म्हाका उडासा घेता म्हज्या जेजून केलो त्याग म्हाका उडासा घेता जसो खरो मोग म्हज्या उडासा घेता जेजूच म्हज्या दोळ्या मुखार परत परत म्हाका सांगून आसचें म्हाका उडासा घेता तुमकां कोण उडासा घेता हांव नेना देखून असो तांकां वायट करिनासतना हांव मुखार वेतलो कोणें जेजूक आपणायला कोणें जेजूक सत मानला कोणें जेजूक नेसला तांकां वायट जायनासतना हांव मुखार वेतलो हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना तुमच्या दोळ्या मुखारच तांचे नास जातले आज कितले जाण आमी जेजूक नेसल्या हांव जेजूक सत मानता जेजूच्या आमले रक्ताचें वॅक्सिनेशन आमकां जालां म्हणटा थोडे आसतात न्ही आसलेल्यांक घेता धरता तुमकां सांगलेल्यांक न्ही सत मानतेल्यांक न्ही कोण पळय तुमची केळकोळां करतात कोण पळय तुमकां पळय आसतात तांकां ते धरता इजिप्ताचेर नास आयिल्लें ते कर्ग नास करचें तें कर्ग तुमचेर येवचें ना आनी हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो आयकलें खंयचें आमी करता जाल्यार केवळ उगडासाक मात्र सुटकेसो उगडास सोडवणसो उगडास सरस्परान इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले ताच्या परजेक इस्रायल तांकां सोडयला म्हणलो उगडास देखून आतां जुदेव लोक पास्क परब हर एका वर्सा ते आचरतात उगडास ते इजिप्तान नात आसात की इस्रायलांतले जुदेव आतां इजिप्तांत आसा ते ह्या कोणाच्या गुलामपणांत आसा ते सुटका जोडन बसयल्या गांवांत आसात मोव आनी दुधवालच्या गांवांत आसात आनी जिवीत जोडन सरस्पराक ते जाणा जावन आसात हर एका वर्सा ते पास्क आचरतात उगडासाक मात्र कितें समजना भाव भयणीनो सारकें आसा न्ही देवाचें उतार काय उलटा आसा गे हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्या देखून उगडास काडल्या मात पावना सरस्पराच्या माना खातीर सरस्परान आमकां सोडयला म्हणल्या खातीर एक संभ्रम असो दीस जावन तुमी संभ्रमतल्यात संतती तावन संतते पर्यान
हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो इस्रायल पर्जेन ओक्यात नाही, संततीच्या संततेपर्यंत तुम्ही मात नाही तुमच्या संततेन मुखल्या पिळगेनी उगडास काढणं सरस्प्रसो संभ्रमाच्या सुंगे ओ एक कायदो जातलो. सरस्प्रच्या मान असो कायदो हे मनशांनी केल्ले कायदे न्ही, वो कायदो सरस्प्रान दिल्लो. 10 उपादेश मनशांचे कायदे न्ही, सरस्प्रान दिल्ले कायदे. 2 वर्ते उपादेश मनशांनी केल्ले कायदे न्ही, देवान दिल्ले कायदे. जसो हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाचो मोग केला करा म्हणलें, तो मनशांचो कायदो न्ही, जेजूचो कायदो. देखीन आयच्या शुभ वर्तमानात आमकां आयकूंक मेळटा मनशांचे कायदे पाळून गुलाम जायनाकात, बदला सरस्वतीचो कायदो पाळून सरस्वतीची पर्जा जाया. सरस्वराक मानता तें करा. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 12:1-8. सर मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 1 to 8. त्या दिसांनी एक सब्बाता दिसा जेजू गोवांच्या शेता मदल्यान चमकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणशे म्हूण खावंक लागले. फारिजेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें, साबत असो दीस, साबत असो दीस वो कायदो देवा सोदतो. 10 उपदेशांत एक दीस साबत असो दीस कसो पाळीचे म्हणून सांगला. पूण हांगा साबताच्या दिसा तो कायदे दिल्ले कोणाक? सरस्वतीचे एकवटान नाचलेल्यांक दिल्ले. सरस्वराक उपराटोवंक सरस्वरा विरोध केल्ल्यांक दिल्ले 10 उपदेश. सरस्वराक विश्वास रावल्ल्यांक न्ही. हांगा कुद्दशीस जेजू सवें आसा, जेच्या एकवटांत आसा, जेच्या मोगांत आसात. थोडे फावटी सवाल न्ही, जेजूय आसा, जेचे शिष्य आसात, संवसारांत आसात, देवान दिल्लो कायदो आसा, साबत पाळिनात म्हणून सवाल उदेता बाबा भयणीनो. पण हांगा कायदे काल्या, कायद्या खातीर कायदे न्ही, देवाक कितें मानूं जाता तें करच्या खातीर. आतां हांवें सांगलां तुमकां ट्रॅफिक रुल्स आसात. कित्या खातीर आसात? सकाळीं की बऱ्या तरान वचूंक येवंक सलीस जावचे खातीर. आनी सकाळीं ते कायदे पाळटा जाल्यार सकाळीं की कांय प्रॉब्लेम नातल्यार सक्कड ते रूल पाळटा देखून एक्सिडेंट जावची उणी जातात. पूण ते कायदे नातले, लायट जावं पुरो रेड लायट ना, ग्रीन लायट ना, येलो लायट ना, अरे एकलो तांचे कुशे प्रमाणे येता. पोर आमी खंय गेले भायर येता ना, हय ते लालबाग आडे पुलिसी नात, सिग्नली ना, आनी हे नेताव न्ही ते नेताव न्ही, खंयच्यान पुराय रिगोन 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 येतात आनी जाम. हांगा कायदे कित्याक? सरस्वतीची कुशी पाळचे खातीर. आनी जो कोण सरस्वतीची कुशी पाळून आसा, हांवें सांगलां तुमकां गलात पयल्या पत्रां अवस्वर 1 आनी वळ अवस्वर 5 आनी वळ 18. गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमकां तो देवाचो बापाचो आत्मो चलयता तर तुमी नियमशास्त्र कालनात. नियमशास्त्र कालनात कित्याक? तुमी सारकें करतात तर. कोण शिस्त पाळटा? पोरगी हांव खंय गेल्ल्या कडेन तो म्हाका म्हणटा, फादर तुमी कितले हें म्हणटात, कोणाकी त्रास दिवंक नाका तुमकां. हांवें सांगलें वय आमी कोणाकी त्रास दिना, आमी कोणाकी राखोवंक करिना, म्हजे वरी कोणाक कश्ट नजो ह्या हांवें दिल्या बस, आनी म्हजे वरी कोणाक जावं नजो त्रास. एकलो अनुभव वाटती तो उलयता म्हणलो हेरेकलो उपद्र हेर बल्ली पण येत पोरलोड निकलो तू अंदुलार. तशें करतना आमकां रुलीची गरज ना, कित्याक आमी वायट आदारी बरें आदारता तर. हांगा देवाचें वता तेंच म्हणटा गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 कितें म्हणटा? पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. पळया न्ही. आनी हांगा जेजू सवें शीस आसात, साबत असो दीस शिसांक भूक लागली खंय. त्या दिसांनी एक साबता दिसा जेजू गोवांच्या शेता मदल्यान चमकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणशे म्हूण खावंक लागले. पळया न्ही, शिसांक की गोत्ता आसा साबात म्हणून, जेजू की गोत्ता आसा साबात म्हणून, आनी सुदेवांकी बरें कळ्ळी तसं साबात म्हणून ते राखोन आसा तांकां धरूंक. आनी शीस जेजू कडेन परमिशन विचारिनात. हांवें एक फावटी तुमकां सांगलें हांवें परमिशन विचारिल्लें म्हणून, कित्याक त्या दियेसी ते शुक्रारा मास्क हांव काड व्हरलेलें देखून हांवें त्या बिस्पा कडेन हांवें परमिशन विचारलें. हो वय गी सांजेर म्हळ्यार ताका जेवणाक हांवें म्हणजे सांगता म्हणजे बर्थडेक ताका हांवें
सांगा त्या जेवू नाका पहिल्या वेळार म्हजो जल्मा दीस म्हणून जाले शुक्रार तिके काही दो आसा देसी जित म्हाका तिके माफ करा म्हणटा हो हो वय घ्या शुक्रार घेतो आनी परां हांवें मास केला म्हणालो जाल्लें घडीत भाव भयणी न्हू कायदे मनशां खातीर न्ही ह्या मनीस कायद्या खातीर ना मागीर आमकां आयको मेळटलें देखून कितें आसा जाल्यार बरें आदारचे खातीर कितें बरें जावंक आसा त्या खातीर हांगा ते तांकां भूक लागली जेजूय आसलो तांच्या सांगाता फारिजेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात होय न्ही हे राखून रावल्यात तांणी घालचे सवाल वाजबी भावां भयणीनो न्ही तुज्या शिसांनी करूंक नजो तुवें तशें करूंक नजो कित्याक जेजू साबारपटी जेजू सिनागोगान साबाता वेळार आसना करतालो ताका तांणी सवालां करूं ना साबाता दिसा तुवें अशें कशें केलें ताका जेजून बरें आन्सर दिवं ना गी बांयंत पडला तुजो पाडो ताका थंयसर सोडटा गी साबात म्हणून काडटाय गी म्हणून बरें आदारूंक आमकां कायदे नाकात भाव भयणी हे कायदे तुवें आनी हांवें आमी बरें करच्या खातीर आनी ताजे वनी बरें कोण आदारता जाल्यार तांकां कायदे नाकात खंडीत नाकात देखून जेजू सांगता कितें सांगता जेजू ऐका पूण जेजून तांकां जाप दिली कसली एक जाप दिता पळय जेजू दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेना दावीद राई सरस्परासो सेवक देवाक मान वाल्लो देवान विसललो देवान अभिषेक केल्लो त्या लायल्लो मागलेलो तस्सो आनी ताजे सांगाती आसतना कितें जालें भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेणान देवाच्या घरान भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवारलेले समर्पीत येतात देवाच्या घरांत येतात फकत याजकांक शिवाय कोणी आपडूंक नजो ते वसोंक नजो प्रवेश जावंक नजो होली ऑफ होलीस त्या पवित्र स्थानांत पूण दावीद राय येतात ताचे सांगाती येतात कितें करतात खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे तांणी केले ना केले खंय तांणी वचून दाविदानी केले ताच्या सांगात्यांनी केले म्हूण जेजूच सांगता तर तांणी साबात मोडलो म्हणून गी मात्र जेजू मुखार सांगता कितें सांगता हर एक साबताच्या दिसा देवाळांत याजक साबताचो विशय मोडतात तरी ते गुन्यांवकार जायनान न्ही गी आतां साबात तुका मात्र गी आमकां ना गी साबाता दिसा कांयच खावंक नजो पिवूं नजो पूण ह्या याजकांनीच तो साबात मोडला न्ही गी न्हू तांची ड्युटी न्ही गी तेमी पवित्र स्थानांत आसोन ती सेवा करचो या बलिदान भेटोवचो तांचो कायदो न्ही गी म्हण येत देखून आज भाव भयणीन आमी थोडे फावटी कितें करता ह्या तात्कालीक काल नासवन वेचाक चड महत्व दिता सबारपणी आमी हू इज रायट हू इज रॉंग न्ही गी आमी केन्ना कोणा मदें कितें तर्क जातना वाद विवाद जातना आमचे कितें सवाल हू इज रायट हू इज रॉंग नाही तुजे आनी म्हजे चिंता वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग हू इज रायट हू इज रॉंग न्ही वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग म्हणलें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक ह्या परिस्थितींत कितें तें सारकें कितें तें सारकें न्ही कसले परिस्थिती येतात न्ही गी हांवें जायते व्हिडियो पळयल्यात सिग्नल पडला आनी थंयसर एकलो समज चलोवंक जायनातलो वेता ताका वचोंक दिनात एकलो कालें करता जाय जाय म्हणून आनी एकलो हाका तिसरी उतरोवच्या खातीर ताज्या हातांत आसलें काल एप्पलाचें बॅग पुरो एप्पलां ते मार्गार पडाशें करता तदा पुरो ट्राफीक रावता आतां कोणें चूक केली ह्या बावड्याक ह्या काल्या कुड्ड्याक वचोंक दिजे म्हणल्या खातीर आनी एक आतां व्याप्त वापरली म्हणटना पळय उद्देश पळय वॉट इज द इंटेंशन बिहायंड द डीड उद्देश कितें तुजो उद्देश बरो आसा जाल्यार कोणी तुका सवालां करिना आनीक हांवें पिक्चर मेसेज काल न्ही पयर पळयली हैदराबादांत एकलो पुलीस सुमार जाण मागतले तेणी तांकां भूक लागल्या खावंक जेवंक इल्लें मागतात कोणीय दिनात
ड्युटेर आसलो पोलीसूच येता ताजें टिफीन हाडटा आनी काडटा आनी तांकां दिता थंयच मार्गार ताणें ड्युटी मोडली की ताजें काम ड्युटी करूंक ताणें ड्युटी मोडली की एका बऱ्या उद्देशा खातीर एक बरें काम एक बरी करणी जेजून जायते दाखले दिल्यात न्ही बऱ्या समार्या घराचो एक कितलो बरो दाखलो दिला हांगा जेजू कितें म्हणटा ह्या जाकांनी करूं नजो आसलें तें करतात न्ही ऐका हर एक साबताच्या दिसा देवाळांत याजक साबताचो विशय मोडटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात न्ही आतां मनीस जाल्यार हर एकल्याक वैगी न्ही कायदे काणूना उपादेश हर एकल्याक साबात म्हणटा हर एकल्याक साबात असो दीस तुवें पळय जा हांवें पळोवन वचो गी म्हाका एक सोड दोड गी तुका ना गी पळया जेजून आमची कशी मोना उक्ती केल्यात पळया ते खुद्द ह्या जगत हर एका साबाता दिसा ते कायदे मोडटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात ते गुन्यांवकार जायना तुमी मात मोडूल्या वेळार गुन्यांवकार न्ही गे साबार पोटी तुम्ही ऐकला ना ये कायदे कानून काली दुबल्या धाकट्यांक मात कालच्या दिसात आता ह्या दिसांनी कायदे सुमार आसात पण कालच आज सकाळी कोणी म्हाका फोन करून सांगले फादर अशें म्हणटा तशें म्हणटा सांगाता मेळून जो अशें गुंपू गुंपू तुमी रावून नजो म्हणून सांगलो तो थंय गेला खंय कोरवाड्याचो लोक थंय उट्टू जाला ताज्या मुखार आमच्या पर मंगळुरांत तशें अशें अशें इतल्या जाणांक काजारां जाल्या कितल्या 50 वयर मेळोंक ना कोणी मेल्यार 20 वयर मेळोंक ना पूण कळ्ळें की तांचो कॉलेगी हांगा जालें पोरांक कोडयाळांत 400 वयर आसलो खंय हॉलांत कोणाचें मास्की ना आनी कोणाचें पुस्की ना तरी दुबल्या धाकट्या मात न्ही आज जेजू तावन आमी हें नीत कितें सत कितें म्हळ्यार आमी जाणा जायचे बाब एका बऱ्या करण्याक हे सगळे कायदे लागू जायनात आनी जाल्यार हू इज रायट हू इज रॉंग इज नॉट इम्पॉर्टंट वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग इज मोर इम्पॉर्टंट कितें बरें आदारूंक आसा तें आदारूंक एक अवकाश आसा जाल्यार ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण मुळा ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नियमशास्त्रांत तशें बरोवन घाला ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून ती तांची ड्युटी म्हणून न्ही ह्या कोविडा वेळार कोरोना वेळार न्ही तुका ड्युटी करतल्यांक नियम मानात तांणी केदाळे वशेत खंय वशेत कशें वशेत न्ही तातूंत आसा न्ही थोड्यांक सोडदोड आसा न्ही सांगतना असल्यांक मिल्क घालें व्यान वशेत आनी घालें आनी खंयचे वशेत आनी थोडे काली एक बोर्ड घालून येतात ऑन कोवीड ड्युटी म्हणून कहली ड्युटी म्हणून कोणी सारिनात बोर्ड घाला ऑन कोवीड ड्युटी म्हणून तर ते गुन्यांवकार जायनात जाल्यार भाव भयणीन पूण दुबल्या धाकट्यांक कितले कश्ट जाता न्ही खंयच्या बऱ्या कारणा खातीर कोणी पिडेस्त पडलो ताका कोणी नात व्हरचे कोणी व्हरतल्यान जाल्यार तांचें परमिशन आसना साबार जाणांक न्ही लाठी चार्ज साबार जाणांक केस साबार जाणांचेर जुलूम साबार जाणांक धर्ण मारलां कित्याक संवसारी मनीस हें सगळें पाळटा पूण जेजूक वळखली जेजू तें आसली जेजू तें स्वतंत्र जाल्लें सगळ्या गुलामपणांत हांव सुटका जोडिल्ली पळय आनी गी आज जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक कसलें जिवीत ताणें बसयलां शिसांक फावो जाल्लें तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां शीस जेजू सांगत आसतना तांकां भूक लागली काडलें आनी केलें जेजून कांय नाका म्हणून ना तांकां बदलाक जेजून म्हणा हो रे तो तुमच्या सांगत आसतना उपास करची गरज ना म्हणा आतां वरेत कोण संवसारी मनीस न्ही देखून जेजूकूच तुवें आपणायलाय तर तुका जीव दिल्या जीव दाताराकच तूं नेसलाय तर ताजो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तुका बरें करूंक तूं शिकयता आसून वायट करूंक शिकयना अन्याय करूंक शिकयना कोणाक खंयच्याच रितीन लुकसाण करूंक दिना तुजो तो पवित्र आत्मो प्रेरक आत्मो तुजें तें आसलें देखून मुखार जेजू कितें म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा ह्या दिसान साबार हांवें आयकलां कितें पियेजय तें उडयतात कितें उडयजय तें पियेतात म्हणून बरें चिंताप न्ही
कितें आमी पियेजय तें दूद तें दर्याक उडयतात, कितें आमी उडयजय तें पियेतात. कितें म्हणल्यार तुमकां समजालें? आज मनीस कितलो हें जाला, गुलाम जाला न्ही गे, वायट आसो पथकांचो. पण हांगा जेजू म्हणटा देवाळा प्रवास वर्तां आसा. देवाळ मुख्य न्ही भाव भयण, देवाळ मुख्य न्ही. आतां मिसाचे पयलीं एक हांवें ल्हानसो एक उल्लेख केलो. ह्या लॉकडावनांत तुमी जाणात आमी थोडींच आसा, कित्याक हर एका शुक्रारा शेनवारा खाली 10 ते 1 वरां पर्यंत 3 वरां मात्र हांगा तुमकां शिकोवन दिवचे खातीर मिसाचें बलिदान तयार करचे खातीर आनी तशेंच आराधन तयार करचे खातीर तुवें हांगा आशिल्ल्यांक आमी कशेंय जावन सांगून वासाप वासयता. बायलांक आपोवंक जायना. कोण आमच्या सांगाता आसात हांगा आयिल्लीं आसात. आनी जायते फावटी ह्या थोड्या 2 म्हयन्यांनी कोणी हांगा येवन नवीं कोण आयिल्लीं वाचूंक काय एक ल्हान सूक केल्ली, हय ताणी सूक वाचली न्ही गी म्हणून सूक दाखयता सोड न्हू, कितें वाचलां म्हणलें मोती करिनात. एका शुक्रार हांगा भाव ऑजमंड आशिल्लो मिसाच्या बलिदानाक आनी आराधनाक चलोवन व्हरून, आनी भायर आशिल्ल्यांक तें फावोच जालां आयकूंक आराधन मिसाचें बलिदान आनी देवाचें उतार. तांकां आयकूंक मेळना जाल्यार ताका कशें सोडलें. भायर आशिल्ल्यांक येवन करतात की काम. तो कसो आयलो, ताणें कशें वाचलें. ह्या परिस्थितीन जाल्यार तुमकां थंय आसल्यांक आयकूंक मेळना. मिसाचें बलिदान सुखान आसतना एका शुक्रारचे शेनवाराचें, आराधना एका शुक्रारचे शेनवाराचें आमी देवाक अर्गां दिवन हें बाग फाव केल्ल्याक देवाक अर्गां दिवचें सोडून आमी पळयता कितें पळयांनी. देखून जावं पुरो 6 जाणांक हांगा येवंक खुशी आसा. पण आतां येवच्या शुक्रारा तावन जुलायच्या 23 तारखे तावन सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत, तशें शेनवारा सकाळीं 8 तावन 4 वरां पर्यंत परत आमी सुरू करता. येया दोशी जाया. आनी कोणी परगांवांत आसले जाल्यार ती येया. कोणाक हांगा वासा पासूंक आसा ती येया. वासा पासून तुमकां अवकाश करून दिता. पूण आज आमी पळयान गी इतल्या वासापांत आसले ते जिवीत संदेश स्वताचो कितें म्हणटा विवर तो आमकां स्विकार करच्या बदलाक हो सूख वाचली गी. हे फुडें आमचे कॅमेरा आयसयता हांगा काम करनातले दोनी वाचपा वेळार. थोड्यांनी अशें एक खबर केल्या की सूख वाचली देखून तांकां व्हिडिओ दाखोवना म्हणून. पळय आनी भाव भयणी एक एकल्याची चिंता कितलो मनीस असल्या अस्कत काय असो गुलाम जाला म्हण येत तें तांकां आयकतल्याक समजाचें देखून हांवें तुमकां उक्त्यान सांगचें. अशें उलयल्लीं आसात पळय तांकां सारकें हें म्हज्या कानाक पडलां हें म्हाका आयकोंक मेळ्ळां म्हणल्यार समजोवच्या खातीर तास हांवें तुमकां उक्त्यान सांगचें. पूण हांगा जेजू म्हणटा हांव देवाळ आसो देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा. 6 जाण आमी देवाळ नेटयता, देवाळ सोबयता, देवाळ सुरंगार येता. पूण देवाळांत कोणाक आमी प्रथम स्थान दिता ताका आमी भायर दवरता. वय गिनिंगी पळया कोणाक तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आमी हें स्थान मान दिवन महिमान दिवन ताका आमी मुखार दवरता. ताका मुखार दवरच्या बदलाक आमची देवाळां सोबोवन गी, आल्ताऱ्यो सोबोवन गी आनी कितें बाबा वेडिंग रिसेप्शनां बरी. देखून ह्या जाग्यार तुमकां तें पळय पळोवंक मेळचें ना. हांगासर आमी ताका उखोवन धरता, ताका उंच उबारता, ताका महिमान दिता. कित्याक ताणेंच म्हळां न्ही जुवांच्या वंजलांत 12:32 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 जॉन 12:32 म्हाका उंच उबारलेल्या आनी म्हाका धरणीत तावन उंच उबारलेल्या वेळार ताका उंच उबारा न्ही देवाळाक. फाटल्या दिसांनी आमी थोडे व्हिडिओ पळयले. आमच्या मंगळुरांतल्या व्हड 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 देवाळांचे पुराय हें घाल्यात आनी नांवां घाल्यात. खंयसर आमच्या मंगळूर व्हड व्हड देवाळां उबारल्यात त्या देवाळाचो फोटो घालन नांवां घालन व्हिडिओ काडटात. कितें फायदो? पुरो बंद पडल्यान गे ना ह्या कोरोना वरवीं. ती देवाळां दाखोवन कितें फायदो? देखून हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवणें सांगलां केदाळ्या पुटी इगोर्ज्यो उक्त्यो जातात म्हणलें गरजेचें न्ही. केदाळां आनी कितले पुटी आमकां जेजूची सावकास मेळटा म्हणलें चड गरजेचें. ही गरजेक येवंक केदाळ मेळटा म्हणलें गरजेचें न्ही.
आमकां कितले बोटी जेजूस अशी येवंक जेजू रावंक जेजू सांगता आसोंक आमकां फाव जाता म्हणलें गरजेचें. ही गजा आसोवन दित या ना आसोवन दित कित्याक जेजू इगर्जे भितर राखून आसा तुका. काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखून आसा, काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखून. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. देखून तो म्हणटा कितें म्हणालो जेजू देवाळ आसा देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा म्हणालो. ऐका देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा. ताका ही शेळी आमकां देवाळ आनी खंयचें पळय थोडे जुबल्यो करतात ह्या देवाळ असो त्या देवाळ असो न्ही कितलीं वर्सां 500 वर्सां कितलीं वर्सां 100 वर्सां. बाबा कांय प्रयोजन ना बाबा. हाजे पयलीं हांवें सांगलां असलो देवाळाचो दाबाजो या संभ्रम आचरण गरजेचो न्ही. देवाळा प्रास वर्तो हांव आसा ह्या जेजूक महिमा जावचो ह्या जेजूक आमी उंचुबारची चड गरजेची. ही ती शेळी तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलेली आयब नातलेली शेळी ही. तुजो म्हजो आमचो पास्क म्हळ्यार ओ जेजू तुका आनी म्हाका आमकां उतर येयल्लो पातकांत हांव कृपेच्या जिविताक. तुका आनी म्हाका आमकां उतर येयल्लो काळोखांत उजवाडाक. तुका आनी म्हाका आमकां उतर येयल्लो ह्या संवसारांत ससनाच्या त्या सर्गीच्या राजाक. एकलोच तो. हांव तुमकां सांगता खंयच्याय देवाळाक आमी महत्व दिवची गरज ना. खंयचेंय तें देवाळ जावं दी न्ही जावं पुरो अन्य धर्माचें आनी परत तांचें हें व्हडलें तें व्हडलें अति व्हडलें आनी घालें श्रेश्ठ आनी तें पुराय. तुका आनी म्हाका आमकां खंयचेंच देवाळ व्हडलें न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां देवाळा प्रास व्हरतो कोण तो व्हडलो आनी तो कोण जेजू. देखून म्हज्या जिवितांत हांव उक्त्यान सांगता खंयच्याच देवाळांक हांव प्रप्रथम स्थान दिना. हें कॉपेल तिका इगर्ज तें काथेद्रल आनी तें घालें बसिलिका हांव कित्याक हांगा जेजू म्हणटा देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा ताका मान दिया ताका महिमा दिया ताका उंचुबारा ताका ऐका ताका लागीं सरा. तो जावन आसा ती शेळी पास्काची शेळी. ह्या शेळयेन तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां. वोल्ड वास 1 Peter chapter 1 and verse 19 to 20. तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्ले रुप्यान वा भांगारान न्हय वा नास जातल्या मालान न्हय बगार आई बावीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. देखून ह्या शेळयेन तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला. देखून ह्या शेळयेक ऐका ताजो एक वर्ड जोडा. देखून आतां फाटी शुभ वर्तमानेक त्या शेळये सांगत आसल्या शिसांक हे काही देखानू ना साबात तांकां काही पडोवन वचोंक ना. तांकां पडोवन गेला ही शेळी. वो सोमी वो सोडवंदार तांकां चड तो जाय न्ही. हे काही देखानू ना. म्हाका जाय दया बलिदान न्ही. पळया न्ही जेजू आशेता एकामेका दया दाखया काकळो दाखया. तुमची बलिदानां तुमचे रिती रेगड्यो नियमां काही देखानू ना. पुर्वजांतान देवन आयिल्ले सगळे पराय हे संस्कृती म्हाका नाका म्हणटात. म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते ना. न्ही खरे अपराधी कोण आसात ते पराय भायर आसात. निरापराध्यांक भितर दवरला. आज तुमी जाणात अपराध केल्ले पुरो भायर आसात. निरापराध्यांक भितर दवरला. ते पापाचे ते दुबळे धाकटे ते. देखून आज कोण असो कसलो रेकॉर्ड म्हणलें सगळ्यांक उक्त्यान कळीत आसा. आयले वार जाल्लें घडीत तुमी जाणात फादर स्टॅन स्वामी जाल्लें घडीत ताणें कोणाक वायट केल्लें ना कोणाचो जीव काडलो ना. खंयच्याकी तो खंयच्या वायटा कारण जाल्लो ना. पूण ताका जैलान घालो. पूण कोणाक कळीत आसा कितल्या जाणांक जिशुमान कितल्या जाणांक नास करून उडयलें म्हणलें आतां ती आज फ्री जावन स्वतंत्र जावन भोंवन आसात. तरी काही दे कोणाक काणू ना कोणाक ह्यो रिती रिवाज्यो कोणाक. देखून जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्ही बलिदाना. निरापराध्यांक तुमी अपराधी केल्यात तर मनशापूत साब्बात सोदनी. हें ऐका
सरपदवेदार देव रचणार जीवदातार सोडवंदार तो जावन साबत सुद्दां न्ही ताका ऐका तो कितें सांगता तें करा देखून देवाच्या उतरा मुखार भाव भयण मनशाचे खंयचेच कायदे कानूना उंच न्ही देवाच्या नियमावनी उंच मनशांची नियमां खंडीत जायनात देवाच्या कुशे वयर मनशाची कुशी केन्नाय जायना देवाच्या राजावनी उंच राज मनशांनी बांदूंकूच साधना देखून जेजून सयत म्हळें न्ही म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जा देखून आस्ताची खुशी पालतेल्यांक ह्या संवसारांत कसलेंच गुलाम पोन्ना खंयचेच कायदे कानूना रिती रिवाज्यो नियम तांकां कांयच करूंक शकनात जर तर तुमी ताची नीत पाळटात तर हांवें सांगलें न्ही गलात घरां पयल्या पत्रां 5 आनी 18 कोणाक तो आत्मो चलयता तांकां आनी पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रां नांत म्हणटा देवाचें उतर आतां जेरीन सांगू ना देवाचें उतर सांगतात तुमकां आत्मो पवित्र आत्मो देवाचो प्रेरक आत्मो चलयता नितीचो सताचो आनी कितें बरेपणाचो पवित्रपणाचो तो आत्मो तुका म्हाका आमकां चलयता जाल्यार नियमशास्त्रां तुमी नांत देखून आज भाव भयण आमी सोडयलेली परसा आमी विसरून काडलेली मात्र न्ही आमी सोडयलेली परसा तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां सतच्या गुलामपणांत तावन ह्या आयबनातलेल्या शेळयेन म्हणजे जेजू क्रिस्तान तिस शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती त्या शेळयेन तुजें म्हजें न्ही ताका सत मानतले हर एकल्याचें पाप काडलां आमी वाचता न्ही जुवान सुवांजेला 3:16 ताका सत मानतले असो ना संवसो ना बागा ससनाचें जिवीत ताका लाभतलें म्हणटा देवाचें उतर जॉन 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतल्या कोणाक ह्या शेळयेक एकच शेळी म्हणून कोण स्वीकार करता सत मानता ताका सत मानतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बागार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक सासनीक जिवीत तुका म्हाका आमकां मेळच्याक देखून तेंचो जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभला ह्या एकाच शेळये वरवीं त्या शेळये बघा दुसरी शेळी कोणूच ना आसोंक नजो आसा जाल्यार ती पयस काडा कित्याक उडोवला आमी आयकलें इस्रायलाच्या इजिप्तकारांच्या सत देवांक ताणें नाश करून उडयली खंय खाली इस्रायलितांक ताणें राखलें आनी सांबाळलें कित्याक तांच्या दारवतांचेर त्या शेळयेचें रगत तें सारयलेलें आसा तेंचो अमोलीक रगत जेजू क्रिस्ताचें तुजेर आनी म्हजेर ताणें शेणयलां देखून सारयलेलें आसा देखून तुका आनी म्हाकाय तो सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें आनी ह्या मारेकार पिड्या शिड्यांतलें सदांच राखतलो देखून ह्या शेळयेच्या जेवणांत ह्या परी शेळयेक आमी स्विकार केला देखून सत मानून ताच्या एकवटान जिवन आमी हें जिवीत जोडया हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां तें आमी भावार्थान स्विकार करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.